YouTube फॅमिली कशी आहे तुम सगळी सजमवता तुम सगळी हाय म्हण बरी आणि आम्ही हाय बरी आयज आमी टी टायम चाय याचा आयज उपमा कोताय शेवयाचे हांवें एक पॅकेट वर्मिसिला शेवया पॅकेट घेयला भाजलो न्हू आं बेश्त्यो तुमकां जाय जाल्यार भाजलो दिवन घेवपा जाताय एक पॅकेट घेयला आनी थोड्यो काजू बी घेयल्याय 2 स्पून हांवें भिकणां घेयल्याय भाजलो न्हू जित्तेली एक धाकटे कटोरी पो हांवें ग्रीन पीस घेयल्याय एक कॅरट घेयला थोडेशें तेल घेयला 2 स्पून हांवें घी घेयल्या 1 स्पून हांवें सांसवां घेयल्याय हाफ स्पून साकर घेयला हाफ टेबल स्पून मीठ घेयला थोडी करीपत्ता घेयल्या चण्या दाळ घेयल्या 1 स्पून उडद दाळ घेयल्या हाफ टेबल स्पून हळदी पिठो हाफ टेबल स्पून जिरें आनी हाफ टेबल स्पून गरम मसाला घेयला आनी आतां होचोय पयलो कॅरट कातोता आनी तुमकां जाय जाल्यार फ्रेंच बीन्स बी घेवपा जाता तुमकां जाय तसो भाजी घेयाय तुमी हांवें हालीं ग्रीन पीस आनी कॅरटू घेयला दोनी भाशेन भाजी घाता कॅरट न्हू आतां पयलीं धुवन स्क्रेप केला तेका आनी तो आतां बारीक कातोता अशें करून धाकटे क्यूब्स कोता अशें करून बारीक जावपा जाय न्हू त्यो शेवया घालपा न्हू थोडें उदकूय जाय आं शिजोवपा तें गरम उदक घालपाचें थोडें न्हू हांवें उदक दाखयलो ना तुमकां मागीर हांव घाता आसतना दाखयता मागीर उदक हितून घालपाचें कितें अशें करून हें सगळें कॅरट हांवें घेयला तो बारीक कातोता गायच आतां हें गॅसीचेर एक पॅन दवरला आनी ह्यो शेवयो आहाय न्हू त्यो तितून आतां मातशें फ्राय करूंक घाता फ्राय करता आनी तितून तें तूप घेयलो न्हू तें घाता तुमकां जाय जाल्यार त्यो भाजलो त्यो शेवयो घेवपा जाताय आं ह्योच म्हूण घेवपा नाका कसलो घेयल्या जाताय शेवयो तुमी ट्राय करा ही रेसिपी आं बरी जाता खावपाक उपमा चल आतां शेवयो भाजत येयल्यो आनी तितून आतां उदक घाता म्हणून तुमकां सांगलो ना हांवें उदक दाखोवना म्हणजे 1 कप अशें उदक घाता आनी हाफ टेबल स्पून मीठ घाता आनी तांकां आतां मातशें धाकून शिजयता मातशें कोता कित्यान शिजयता आतां शेवयो बॉयल जाल्यो चोय उदक बी सारकें सुकोलें आतां हांव गॅसी फ्लेम बंद कोता आनी तांकां आतां एक प्लेटीन काडटा मातशें तोंड जावपा जायो आतां त्या पॅना तेल घाता आनी मातशें गरम जाता म्हणटकच सांसून घाता तितूंत चण्या दाळ घाता तुमकां दाखयलो ती वरी आनी उड्ड दाळ ती घायल्या उड्ड आनी बरें करून मिक्स करपाचें
स्लो फ्लेमीचेर दोन भाजपाचे. त्याचे काजू बी काडटा आनी ती भिकणां घेयलो न्हू ती घायले. ती बरी करून भाजपाक जाय. काजू बी आतां बरो कलर येवपाक जाय. आनी त्यो शेवयो शिजयता आसतना तुमकां दाखयलो न्हू तेतून तुमकां जाय जाल्यार हेजें अशें लिंब्या ज्यूस देवन घालूंक जाता. हांवें घायलो ना लिंबू ज्यूस. तुमकां जाय जाल्यार तुमी घाल्याय लिंबू ज्यूस. बरें करून भाजूंक जाय ती. उडदाट, चण्या दाळ, काजू बी आनी भिकणां घायले आनी सांसवां. भाजत येईल न्हू. आतां कॅरट कातलो ते घालता. आनी ग्रीन पीस घालता. तेय बरें करून मिक्स करता. आनी तुमकां जाय जाल्यार आनी खंयची कसली घालपाक जाता भाजी. फ्रेंच बीन्स वा कितें जाय जाल्यार. तो आतां कढीपत्ता उडयता. कढीपत्ता घायल्या आनी घालून बरें करून भाजूंक जाय. तेलाक भाजपाचें उदक बी कांय घालपा नाका. तितून गरम मसाला घालता आनी जिरी उडयता आनी आतां हळदी पिठो तोय घालता आनी तोय बरो करून मिक्स करपाचें. मिक्स करून तेचे शिजोवपाचें आनी मागीर ते शेवयो घालून मीठ बी कितें जाय जाल्यार टेस्ट करून चोवपा जाता. कित्याक पयलीं शेवया मीठ घायलो आसत न्हू तेका लागून. आनी तितून आतां इल्लीशी साकर घाता. तें हाफ स्पून घेयलो न्हू तें घाता. सगळें म्हणजे मिक्सिंग करून जालें आनी ते शेवयो घेयलो त्यो आनी आतां तितून त्यो शेवयो घाता कोण दवरलो न्हू त्यो. त्यो घालून बरो करून मिक्स करपा जाय. कलरूय बरो येता. आनी तुमकां जाय जाल्यार आतां शेवयो घालून देखून लिंबू रोस सुद्दां पिळून घालपाक जाता. तुमकां टेस्ट करून बी चोय मीठ जाय आनी साकर जाय कितें जाय जाल्यार चोय. आतां म्हगेलो उपमा जालो रेडी आनी आतां गॅसी फ्लेम बंद कोता. चोय काय बस जालो तो. आनी एकदां तुमकां टेस्ट करून सांगतलो केस जालो तो उपमा. चोय कलरूय बरो येयलो तेका चोय. चोवपाकूय बरो आसा सारकी. गाइस कशें आहाय तुमी सगळीं? सोजमोदा तुमी सगळीं बरो आसता म्हूण. तर आज तुमकां खबर आहा मामान कितें केलें तें. सो हे टेस्टी टेस्टी उपमा. आतां हांव तुमकां टेस्ट करून सांगता केसो जालो तो.
काजू बीन घायलाय बरे, कॅरेट बीन हाय, मेथी बिकणां बीन हाय. सो ये तुम्ही एक बाईट घे. आता हांव टेस्ट करून सांगता केसो जाता. ऑसम गायस. दाट बीन घायलो हा न्हू तेजे आनी बरो फ्लेवर येता. दाडी बाडीचो मिक्स फ्लेवर येता सगळो. कॅजू मागीर ग्रीन पीस कॅरेट बीन आहाय न्हू तेजे फ्लेवर बरो येता. आनी तुमी व्हिडिओ लायक जाल जाल्यार लायक कराय आनी तुमी रेसिपी घराको ट्राय कराय. बरी हेल्दी रेसिपी ती मामा सांगता. तुमी घराको ट्राय कराय आनी लायक कराय, शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय आनी ट्राय करपा विसरो नाका. आं मामान सांगिला हेल्दी रेसिपी म्हूण सगळ्यांक खावपा जाय ही कोण. बाय गायज. थँक्स फॉर वॉचिंग गायज. आनी व्हिडिओ लायक जाल जाल्यार लायक करपा विसरो नाका आनी फ्रेंड्स बरें शेअर कराय आनी न्यू आनी सबस्क्रायब कराय आनी कमेंट कराय.